जेजून आपल्या शिसांक मिसावाक धाडच्यांत जायते आदेश आसात। सुवार्थेंत आपल्या शिसांनी कितें करूंक जाय आनी करूं नये, पयनाक येताना कितें व्हरूंक जाय आनी व्हरिनाये, आनी कसली चाल वापरूंक जाय आनी वापरिनाये अशें स्पश्ट सुचना आसात। हातून आपणे धाडच्या शिसांचेर आनी तांणी करूंक वेच्या मिसावांचेर जेजूक वर्तो हुस्को आसा म्हूण स्पश्ट जाता। कित्याक ते ताचे शिस आनी ते ताचेंच मिसांव। आपले शिस कितें करूंक वेतात आनी कितें करूंक तो तांकां धाडटा तें काम जेजूचेंच, सर्गींच्या राजाचे परगटणेचें। अशें आसता जेजूची सुचना तांणी कोणाचेर बरवसूंक जाय म्हणलेंय शिकयतात। जेजूचेर बरवसलोलो शिस मात्र आपले मिसांव जोगतेपणी करूंक शकता। पिडेस्तांक गुण करतना, देंवचार दवडायतना, फुंक्याक मेळलेलें सुवार्थेचें देणें वांटून घेतना, जेजूचेंच समाधान आपणे वेच्या घरच्या लागीं वांटून घेतना, जेजूचो अधिकाराबरीत आदेश पाळलेले परी जाता। तितलेंच न्हय, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या बळान आनी ताच्याच अधिकारान करच्या ह्या मिसावाक जैत लाभता। शिसांच्या मिसावाच्या जैताक मिसावान धाडटा ताची आदेशाबारीत धाडपाची उतरांच भरवसो आनी बळ। तेच परी तांची भांगार रुपें पतयेंत नासलेली, कांय तोडी आपणाकच तत्वारांत घालची दुबळिकायेची चाल आपणाक धाडलेल्या मेस्त्रीचेर चड आदारून भरवसून रावोंक करता।